आमकां खबर ना. गार्बेज आनी ह्यो गार्बेजी म्हटलेल्यो ट्रेन कित्याक हाडल्या म्हाका खबर ना. आतां थंय पळय थंयसर एक ट्रेन आसा, एक पोकलेन मशीन आसा, पोकलेन मशीन एका एक्सकवेटर बी म्हणटात. आतां हो एक्सकवेटर हांगा कित्याक फाटल्या दिसांनी अशें आयकूंक येयल्लें की एक 100 मिटराचो कसिनो बोट येवपाचो आहा, कारवार कितें मॅन्युफॅक्चर जाता गोंयांत येवपाचो आसा. ते बोटीक प्रोविजन करता काय हें आयज जे डिस्ट्रक्शन जे करीत आसा पळय ते म्हाका खंय ना खंय अशें दिसता की 2027 उपरांत हे लोक हाडचेच ना, कितें आहा ते हातात करया. आयज इतके प्रश्न उपस्थित येयलेले आसा, तेतून हो एक प्रश्न एक पोकलेन मशीन हांगा करता कितें. एक आत्तां आमी असो हे केलो की सँड्यूज पूण सँड्यूज थंय येवपाक खूब बसीचो थंय येवंक शकना. ट्रेन कित्याक आसा, ट्रेन आसा हेजो अर्थ जागो रेडी करता, प्लॅटफॉर्म रेडी करता आसतल्या. आय एम नॉट शुअर प्लॅटफॉर्म रेडी जाता आसतलो. सो हेज्या खातीर हें जें कितें डिस्ट्रक्शन जाल्लां पळय हें कसलें, हें कॅप्टन ऑफ पोर्ट मरीन आनी बाकीचे सगळे ऑथॉरिटीनी सांगपाचें गरज आसा. हो म्हाजो एक प्रश्न आसा. हे जे आतां जे वाडत आसा कॅसिनो म्हणटा ते वाडत आसा जाल्यार एक एक्स्ट्रा हाडपाची हांकां आनी कित्याक गरज पडटा आनी कसल्या हेंच्यांनी आतां पर्यंत हेंचे काही पयशे येयलेले ना. आमी फाटल्या दिसांनी एक प्रेस केल्लो तेजेर अशें आयकूंक येयलें की एक्सटेंशन गावलेलें आहा 2027 पासून आनी जे ड्यूज आसा ते अजून क्लियर जालेले ना. हेंचे ड्यूज क्लियर जायना. ड्यूज क्लियर जायनासतना ही जी अरिश्टा हो गार्बेज आसा हो हांगाच पडलेलो आहा कळ्ळें तुका. आनी तेतून आमी एक नवो गार्बेज हाडूंक सोदतात, तेतून आनी एक नवो गार्बेज हाडूंक सोदतात. हें म्हाका दिसता एक अति प्रसंग मांडवीचेर केलेल्या सारको. जाणून मांडवी नदी आसा तेजेर अत्याचार केलेल्या सारको. हांवें पयलें उदक जर तुमी पळयत जाल्यार कळटलें उदकाचो कलर पयलीं कसलो आसलो आतां कसलो आसा आनी हें कितें जावन पडलां हें आमकां आनी एडिशनल सांगपाची गरज ना. जाल्यार हेजेर जे स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा तुमी अशें हय आतां म्हणल्यार कॅप्टन ऑफ पोर्टाक जर हांव तांकां मेल थ्रू आतां कंप्लेनूय घालतलो. सगळ्यांक कंप्लेंट्स वयतली, सगळ्या ऑथॉरिटींक म्हाजी कंप्लेंट वयतली. आतां I am going to file a complaint through mail and I am going to ask this question because there is a relevancy in this question. What exactly captain of port or whoever authority हे जे कितें प्लॅन करता हें कितें वी नीड टू नो इट. कित्याक खबर आहा जर सँड्यूज आसा न्ही जाल्यार आय कॅन अंडरस्टँड हें म्हाका कळटा. पूण सँड्यूज आसतली खंय बाकीच्यो बोटी थंयच्यान चलत आहा मरे. बार्जी बी बोटी वचूं शकता जाल्यार सँड्यूज जावं शकता जावंक शकना. तर बार्जी कंटिन्यू चलता न्हू, लोडेड बार्जी चलता तर सँड्यूज जावपाचो प्रश्न येना. म्हणजे हांगा एक खंय तरी कितें तरी नवें चल्लां. आत्तां आमकां अशें आयकूंक येयलें की कसिनो येवपाचो जशें आत्तां आयकलें मे बी तेज्या खातीर एक पार्किंग प्लेस रेडी करता आसतले अशें म्हाका दिसता. गोंयच्या लोकांक एक पानां पुसपाची तयारी चालू आसा. दोळ्यांक पानां पुसत आहा न्हू ही पानां 2027 पासून पुसत रावतले म्हणून म्हणटालो हांव. म्हणून म्हाजो नारो आसलो क्रांती हाडपाची गरज आसा. जो पर्यंत क्रांती डिस्ट्रक्शन आसा हें बंद जावचें ना. जो पर्यंत क्रांती जायना हें जें कितें पाड पडलेलें आसा पळय तें थांबचें ना. जो पर्यंत क्रांती जायना तो पर्यंत गोंय सोबीत केन्नाच जावचें ना. दुसरो एक प्रश्न आहा जे आतां जो वेसल्स येतलो ना येतलो ते अजून आमकां खबर ना. आनी तो वेसल जावपाक ताका तितली हायट जाय पडटा आनी दर्याची पळय आतां तो 100 मिटराचो जर वेसल येता तेजो ग्रावंड फूट कितें आसता तेजो डेप्थ कितको आसता. आतां तो डेप्थ कदाचित मेजर करपा खातीर हे मशिनरीज थंय आसतल्यो कारण तितको जर ते पोकळ्ळें जाल्यार बोट थंय फ्लोर जाली न्हू. तसो पळय हांगा पोखरून फ्लोर केल्या थंय पोखरून फ्लोर केल्या हांगा पोखरून फ्लोर केल्या हें सगळें पोखरून दवरलेलें आहा. आयज हे जे पोखर न्हय हे कोळिंदर जालेले आहा सद्या सगळे. कोळिंदर म्हणजे खबर आहा न्हू व्हडलें उंदीर ते खंय पोखरता आनी तशें हांगा सगळें पोखराप चालू आसा. हे पोखराप खंय तरी बंद जाल्या शिवाय
मांडवी नदी न्हू ही शांत जावची ना आणि अशेंच जर पोखरीत रावले उदक फाल्यां वयर सर आयकपाक येता की कशिमांच्यान गोवा सरकाराक भरपूर रेव्हेन्यू येता ते तुमी कशे अरे खंय आयकलें म्हाका खबर ना सरकार बोवाळ घालतालो आमकां पयशे दिना म्हणून कोर्टान आसा काय आतां म्हाका सांग कोर्टान रिकवरीक जर हे कोर्टान घातलेलें आहा तर सरकार बंद करूंक शकता हें बंद कित्याक जायना तुमकां तुमचे पयशे घेवपाक कोर्टान वयचें पडटा कितें चलयलां तुमी सरकार चलोवपाक जायना जाल्यार क्रांती करता न्हू आमी क्रांतिकारी भुरगे आसा आमच्या हातीन दियात आमच्या कडेन खूब भुरगे आहा आमी चलोवन दाखयता आमी हेंचे एक रुपया वसूल करून दाखयता आमी आमचे कडेन ताकद आहा दाखोवपाची जायना बे म्हणा सोडा आमी वसूल करता आमकां ते एक्सक्युजीस दिवनाका कोर्टाच्यो बी जर कोर्टान आसा जाल्यार 2027 पासून ते एक्सटेन्शन कशें जालें सर एक्सटेन्शन जावंक जायना आपलें न्हू 2027 पासून बॅगा पावता दिसता आजकाल बॅगा म्हणजे फॅशन जाल्लेली आहा खुबश्या लोकांची नांवां आयकली बॅगा हांकां पावता म्हणून आतां देव जाणा आतां सगळेच लोक बॅगात पावता म्हणटा न्ही आयज ही बॅगां कोण पावयता कसो पावयता आनी कोणाक पावयता हें ओपन जायना हांव मागता तुमच्या कडेन आमकांय दाखया हे बॅगा भितरले लोक कोण ते आमकांय तेजें तोंड पळोवनी सकाळी उठून देवाक पळोवच्या जाग्यार मागीर आमी तांकां पळयता ना फकाणां न्हू दीस इज व्हेरी सिरियस आमी खूब आयकल्या की बॅगा घेता हो घेता तो घेता हे घेता म्हणजे हांगा सगळो बॅगाचोच वावर चल्लोलो म्हणून हे सगळें डिस्ट्रक्शन इवन बॅगा घेवप सुद्दां एक प्रकारचें डिस्ट्रक्शन आहा हे थांबोवच्या खातीर क्रांती आसा तर आता कितें खबर आहा एक्चुली कॅसिनो म्हणटा तेका गेमींग क्लब म्हणटा आनी तेका एक टॅक्स लागता तेका म्हणटा एंटरटेनमेंट टॅक्स तेजे बद्दल कितें उलयता तो टायमार येता आयकून घे थंयसर बॅली डान्स जाता थंयसर आनी खूब भाशेचे डान्स जाता नांव बी सुकडो बुकडो कितें कितें आसा आमी वचना तें पळोवपाक कळ्ळें इट इज अ प्लॅटफॉर्म टू परफॉर्म समजलें न्हू I don't think there will be entertainment tax or something like that. Asa? Then I don't know. म्हाका खबर ना टॅक्स आसूंक शकना कित्याक जे परफॉर्मर आहा पळय हे ऑन सर्वीस विजा लोक येयलेले आहा सो हेजेर टॅक्स म्हाका दिसना आय डोंट नो पूण आसूंक शकता म्हाका खबर थँक्यू थँक्यू